सांतांतरीच्या या फेस्ता दिसा ताचें सदसरें म्हळ्यार म्हणल्या वरी सुमार 3 म्हयने जावन बंद पडिल्ल्यो ही गजो आज परत उक्तें जाल्या. देवाक आमी दिनवासुया. ह्या दिसांनी ह्या म्हयन्यांनी आमी दैत्या राटा भयणी कश्टांनी चिंतनांनी भवनांनी कळवळ्या आसा. संसार चिंतांनी उडोवंक गेला. धियाच्या चिंतांनी आनी गोंदळ आसा. जाल्यार ही आमचो वावर्त उणें जावना, आमचो वावर्त सडला. आनी ह्या वेळांनी देवसो असो भरवसो वावर्तस आमकां सगळ घेवंक शकता म्हूण समज आमी वाजयला. देखून आज आमकां अवकाश मेळ्ळे आसा तसर आमी जावन आयल्या. आनी हांव सोशारी तसर येता सांगता म्हणून आमकां नेम आनी प्रेरणा जावन आसा. त्या सोबत तो मोग ताणें केलो मागण्यान ताणें ताचें प्लेस करशिल्लें. भावाचो प्रतीक तो जालो आनी आमचो मेस्टाचे बरी नेम ताणें शिकल्या. आमची मागणी Thank you.
Thank you.
पूरा
Queen.
ಸಾವಿರದ 200 ಮೂವತ್ತೆರಡು ಮೇ 30 ರಲ್ಲಿ 71
मगाड़े और मेरी नाम
सामना किया ऐसा दिशा वर्त्या दिशा मोगाचा दिशा जयुक्ति प्रार्थना आसा अर्जा आशा तेरे आसा मोगा मनशांचे कुटुंबाचे प्रत्येक आसा जो प्रसाद सरकार संसार प्रयत्न जोड़ी
बरे भी वाटाव करूँ गो आपका तो अवगर क्या मानता हूँ जस क्रिस्त हम सुनिया मरे पात Oh,
Thank you.
संदेश
Thank you.
Thank you.